सगळ्यान पयलीं बरें दिसता वोटींग करून येतकूच. आपलो फंडामेंटल रायट जेन्ना तूं एक्सरसायज करता तेन्ना खूब बरें दिसता. आनी हें इलेक्शन खूब इम्पॉर्टंट आसा, म्हणजे आमचो देश फुडल्या 5 वर्सांन खंय आसतलो तें डिसायड करपाचो हो दीस आसा. आनी आज वातावरण सगळें पळयल्यार लोकां भितर खूब उत्साह आसा आनी परत एकदां नरेंद्र मोदीक निवडून हाडप आनी परत एकदां 10 वर्सांन जें डेवलपमेंट चालू आसा तें कंटिन्युअस प्रोसेस तो उरप अशें लोकांच्या मनान आसा. आमी आतां पळयतात की सगळ्या लोकां मदीं आतां 10 जालीं, लोक येता, स्लो आसा पूण येतात लोक, एक एक करून भायर सरून येतात. हांव सगळ्या लोकां कडेन मागता, हो दीस आमकां परतो मेळना, 5 वर्सांन एकदां दीस येता आनी हो दीस इम्पॉर्टंट आसा. सगळ्यांनी आपलो वोट एक्सरसायज करप, आपल्या लिडराक निवडून दिवप हें खूब इम्पॉर्टंट आसा. प्रत्येक जाणा कडेन मागता की आज 6 पर्यंत वोटींग आसतलें तेन्ना कोणेंच हो रायट आपलो चुकोवचो न्ही, कित्याक हें व्हेरी इम्पॉर्टंट इलेक्शन आसा. आनी जे 10 वर्सांनी आमी डेवलपमेंट पळयला, ते 10 वर्सांनी आमी खुबश्यो गोश्टी देशान जाल्ल्यो त्यो पळयल्या. म्हणजे इकोनॉमी पसून आपल्या 11व्या पोजिशनार आशिल्ली ती 5व्या पोजिशनार आयल्या. आनी फुडलो टायमार म्हणजे विश्वगुरूचें जें स्वप्न आमचे प्रायम मिनिस्टर पळयता, एक विकसीत भारत जावचो म्हणून, त्या भारता खातीर आमचें सगळ्यांचें योगदान जावप खूब गरजेचें आसा. तेन्ना सगळ्या लोकां कडेन मागता की जाता तितले बेगीन भायर सरून हो आपलो रायट एक्सरसायज करून परत एकदां नरेंद्र मोदीच्या सरकाराक मोठ्या हातून 400 पार म्हणटा आमी हातून निवडून दिवचें. ऑपोजिशनाचे कालूच पयलीं काँग्रेसीन आशिल्ले ते आतां बीजेपीन आयल्या, सो तुमकां लीड तुमी कशें पळयता वास्कोच्यान बीजेपीक कितले सुमार तुमी लीड दिवंक शकता? आमी 18,000 टार्गेट दवरल्या आनी आमकां पूर्ण खात्री आसा की 18,000 आमी कंप्लीट करतले. 10,000ची लीड आमी ट्राय करता आनी म्हाका दिसता आयज ज्या प्रमाणे लोकांचो आमकां गेल्या 15 दीस डोर टू डोर कॅम्पेनिंगाच्या दौरान आमकां मेळ्ळा, म्हाका दिसता ही 10,000ची लीड 100% आमकां मेळटली. इम्पॉर्टंट आसा आयचें जें इलेक्शन आसा, एक बरो लिडर आमकां आमच्या राष्ट्राक मेळिल्लो आसा आनी ताका परतून एकदां निवडून दिवपा खातीर खंय तरी गोंयचें एक कॉन्ट्रिब्युशन म्हणून सावथ गोवाच्या सिटार भरपूर लोकांनी मतदान करपाची गरज आसा. लोक येतात, लोकां भितर मातसो उत्साह आसा आनी ह्याच हातून हांव तुमकां अप्रिशिएट करूंक सोदता इलेक्शन कमिशनाचे एफर्ट्स, जांणी कुलर्स जावं you know thoughtful process आसा, कोल्ड ड्रिंक्स उदकाच्यो बाटल्यो, ह्यो गोश्टी जरी बारीक आसल्यो त्यो खूब इम्पॉर्टंट आसा कित्याक गरमी खूब आसा. आनी ओवरऑल हांवूय अपील करता लोकांक की लोकांनी भायर सरचें, आपलो वोट जो 5 वर्सांतल्यान एकदां जो आमचो फंडामेंटल रायट म्हणटात तो आमी हांगा येवन एक्सरसायज करचो म्हणून अपील करता. मोठ्या प्रमाणात लोकांनी येवन मतदान करचें अशें मागता.